मनशा खातीर मनशा मोठो व्हरत्या तेका निवडलोलो भितर सरता यादनीक आमचो नोमान देव म्हणयाऱ्या मोयबो मोहिमा देवा. Bavão Berdino, मीस हांव भेटयता म्हज्या सगळ्या पवित्रत्वेच्या फिरगोसकारां खातीर जी हांगासर गोंयांत आसात, भायल्या परदेसांत आसात, जी पिडेंत आसात, जाणी आनी सगळ्या फिरगोसकारांनी तुमचो मोग म्हाका दिला, तुमचो कसो लेखला, तुमचो भाव तुमचो पूत कसो मानला आनी सगळें बरेपण तुमचे कडल्यान हांवें अणभवलां. ह्या खातीर ह्या दिनवासनेच्या प्रार्थनांत मिसाच्या बलिदानांत हांव तुमकां बापाक उबारतां. देवान तुमकां सगल्यांक राखूंक सांबाळूंक, पवित्रत्वेचो आशिर्वाद तुमकां फावो जावूंक आनी लिव्रामेंत सायबिणीचे मजतीन सगळी दुयेंस पिडा पयस जावूंक आनी तुमच्या कुटुंबान खुशालकायेन आनी शांतीन जियोंक तुमचे पासत मागता. आयज वाडदीस पाळटा मागूंक लायला अनिता रॉड्रिगेज, ताकाय बरी भलायकी आनी कृपा मागुया. जी मरून गेल्यांत आमची फिरगोसकारां, तांकांय सासणीक जिवीत. कोरोना व्हायरसाक लागून जायतो लोक सोंसता, तांकांय बरी भलायकी आनी असले पिडेंत मेल्यांत तांकांय सासणीक जिवीत. म्हजे पासत मागात. दुसरे फिरगोजेन वेतना बरे भशेन वावर करूंक बरी भलायकी आनी देवाची कृपा. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक फूट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. याज्ञीक सेवक जेजू क्रिस्ताचो, पाद्री गवळी देवा पोरचेचो, बरो चोरो दिवंक सुम्याचो, त्याग सॅक्रिफीस करता जिवाचो. तुजी कशी जावं हो पाद्रीपणाक विशय घेवन 25 वर्सां जियेलो आपोवण्याक विस्वाशी रावून, पोरचेक देवाच्या मोगाची उब दिवन जियेलो देवाची खोशी करून, देवाचे येवजणे पोरमोणे पावल मारले, मागण्यांतल्यान देवाचें बोल घेतलें, जानवाय शाणेपण देवान दिलोलें, सगलें तुवें देवाक भेटयलें. साबार वर्सां तोकोस घेवन सेवा केली, देवा मोगान कालसां भरून ओतली. फादर रॉकलीन तूं विस्वाशी म्हूण गवली, देवाक वाकांटाव आयज आमी सोगलीं. मोगाल बाबा भयणीनो, फुलां कशीं वर्सां पाद्रीपणाची खूब बारीकसाणेन मनान गुंतची, मूठभर काळजाक माळची, देवाक वोंबतना ह्या मिसांत आर्गां आमची. आमच्या पादविगारान फादर रॉकलिनान अंदूच्या वर्सा मायाचे सोळावेर आपल्या पाद्रीपणाची 25 वर्सां मनयलीं आनी तांतलीं 8 वर्सां आमचे फिरगोजेन सारलीं. व्हडे उमेदीन, मानान आनी मोगान देवान दिल्ल्या देण्यांतल्यान आनी गुणांतल्यान ताणें केल्लो सगलो वावर वळखून घेवया.
ताच्या जिविता पासत देवाक ह्या मिसान दिनवासुया. आयज देवाचें उतर आनी सेवा दवरूंक आमकां सुखांत आनी दुखांत, पिडेंत आनी भलायकेंत, बऱ्यांत आनी वायटांत देवाचेर पातयेवन जिवंक आपयता. तर बाबार्थाच्या भावनांनी भरून ह्या मिसांत वांटो घेवया. आनी घडये जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत देवाचेर पातयेवन जिवंक चुकल्या. घडये देवाची खुशी आमच्या जिवितांत पाडचे सुवातेर आमी आमकां जायते भाशेन चल्ल्या. घडये हांव यात्नीक कसो हो ब्रीद हांवें घेतलेलो तो म्हज्या जिवितांत घडये पाडूंक हांवूय जायते फावटी चुकला. घडये हांव फिरगोस्करांक पदवीकार कसो, गोंगडी कसो मोग दितना घडये जायते फावटी घडये हांवें कोणाक कितेंय म्हणलां तें घडये दुसऱ्यांक कोणाक वायटाक पडलां जाल्यार असल्यान सगल्या पातकांचें हांवूय आनी सगलीं आमी ह्या मिसांत वांटो घेतिलीं, टिवीचेर पळयतलीं, बोगसणे मागून बापाची काकुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. हे बसत बागेवन सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sumia kakutko, sumia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, sumia kakutko, sumia kakutko. Muy mande un sorki ani shavanti dacha hista sonsavi sorves fora deva sorgi jahanaya Sur podvedar deva papa Ami tuka namaskar kortao Ami tuka din vastao Tuja dorvoj bova paso Ami tuka vakandao Sumia Jesu Krista Babacha Eklemas puta Sumia Deva Deva Shishiri Tu Sansarache Pap Katai Amchi Kakutko Babacha उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे
ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेसू Krista eklos tu ovi eklos tu Islo eklos tu Pormeslo प्रार्थूया देवा आमच्या बापा तुझी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय कोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवूं नाका बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदांच जेशें कोर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सव्यानीक पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान रजवट चलोयता सासनांच्या सासना जानवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप मरण देवान करूंक ना जिव्यांचो नास करूंक ताका आवडना सगळें ताणें रोचलां तें वर्तुचें म्हूण रोचलां संवसारांतलीं रोचनां भलायकेन भरलोलीं ताचें सोवें मरणादीक वीख मेळचें ना आनी प्रितुमेर नरकाची पदवी चलना कित्याक प्रमाणीकपण कदींच मरना देवान मनशाक अमर केलो आपणाच्याच सोयंबा सारको ताका रचलो देवचाराच्या नाटकायेन की संवसारान मरण हाडलें ताचे बागेलीं तें चाकतोलें देवाचें उतर हें Word of God. आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां ताका आमचो जबाब जातलो हे परी आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं सगळीं म्हणुया आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं हांव तुका वाखाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय फोंडांत देंवलोल्या मोदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिली सगळीं म्हणुया आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका स्तोत्रां गायात तो पवित म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात ताचो राग किन्ना भितर ना जाता पूण ताचें बोलेपण जिवीत भर तोगता जोरी रात काडली दुखां गलोवन तोरी फांत्या पारार सोतोसान उलासता सगळीं म्हणुया आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं सर्वेस्परा म्हाका आयक म्हजी काकलूत कर म्हाका पाव सर्वेस्परा दुखान रोडण्यान काडटालो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुका दिनवासतलो नितेखाली सगळीं म्हणुया
आमी तुका वाकांतांव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. भागयोन पावल कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, जशी तुमी सगळ्यांत पयलीं मुणगे बावडटात उलोवपाचे हुशारकायेन जाणवायेंत सगळे जतनायेत आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्या प्रतिमोगांत तशेंच ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरें वळखतात. ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो गिरेस्त जावन तुमचे पासो दुर्बळ जालो. दुसऱ्याचें घर सांगपाक तुमी आपोट धोपटोवचे अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदता तें हें तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तुमच्या गरजांक तुमी पावात आनी एक दीस तुमकां चड आसतलें तांतलें काडून ती तुमच्या गरजाक पावतलीं. अशें सगळ्याची तीच गोड जातली. तर अशें बरयलोलें आसा, जाका चड आसा ताका ओगळें जावंक ना आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वळणकार. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, soy. Soy, soy, sorvespora, soy, soy. आमच्या सोम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बसून केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण फोडसयलें. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, soy. Soy, soy, sorvespora, soy, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमान. Moima tuka sumya. जेजू परतून होड्यार चडून दर्याचे पेले तोडी वेतोच लोकांची व्हड उरपोंच ताचे सोरशीं एकटवली आनी तो दर्याचे धडयेर आसलो. तेन्ना जायरूस म्हटलोलो देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळेवून ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे तोडीर पावल्या. ये आनी तिचेर तुजो हात दवर. तिका बरी कोर. तिका वाचूं दी. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. पुस्कोळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चेस्तालो. 12 वर्सां रोगपात जाल्ली थंय एक बायल आसली. सोबार वैजांच्या हातांत जायतें दूख भोगूनय आनी सगळो आपलो दुडू करचुनूय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो. पूण ती ओदीक पाश्ट जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताचे फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणेन हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातोली अशें ती आपणा भितर चिंताली आनी रोखडीच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हणून तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हणून आपशीच ओळखून जेजून लोकां वाटेन वळोन विचारलें, म्हज्या आंगोस्त्राक कोणेन हात लायलो? आनी ताच्या शिसांनी म्हटलें, लोक तुका चेंचता म्हणून तूं तर पडयताय आनी तोरी म्हाका कोणेन हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केलें तें पळयोवंक तो भोंवती नदर मारून रावलो.
तेन्ना आपणाक घोडलां तें ओळखून ती बायल भिवून आनी कांपून लागीं आयली आनी ताचे मुखार सरपटली आनी सगलें खरें तें तिणेन ताका सांगलें. ताणें म्हटलें, तुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर थावन धाडलोले मनीस पावले आनी ताणें म्हटलें, तुजी धूव भायर पडली, गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून ताणें म्हटलेलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाका, भावार्थ मात धर. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरा पावतोच जेजून बोवाड आनी लोकांचे रोडणे आनी जायतो विलाप देखलो आनी भितर वचून ताणें तांकां म्हटलें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रोडटात? चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भायर गेलो. आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हटलें, तालिता कूम, म्हणगे चेडवा तुका सांगता उठ. आनी रोखडेंच चेडूं उठलें आनी भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजाप जावन बारी तोटाकलो आनी कोणाकूच हें गोमना जावंक जेजून जडजडीत फर्मायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हणून सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकांडी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आयज एक ट्वीन सेलिब्रेशन. एक म्हणल्यार पाद्रीपणाची 25 वर्सां खातीर आयज हांव म्हज्या फिरगोसकारां बरोबर एमीस भेटयता. देवाक दिन वासूंक म्हाका भाग मेवलें ही 25 वर्सां तुमचे बरोबर करूंक. हांव गेल्लो जाल्यार ही 25 वर्सां दुसऱ्या इगोर्जेन जावपाची. देखून देवाक आर्गां दिवंक म्हज्या 25 वर्सांच्या दिसाक हें भाग म्हाका हांगासर मेळूंक ना. पूण हें वरोस चालू आसा. देखून देवाक दिन वासूंक हें एक सेलिब्रेशन. आनी दुसरें फेरवेल. यू डू वेल इन फ्युचर. तुका आमी बरे भशेन बरें हांव दिवन धाडटात, तुजें बरें जावं हें तुमी म्हजी फिरगोसकारां म्हजे पासत मागतात. आनी हें म्हणून धरून हो विशय तुजी खोशी जावं. पबडीनो, म्हज्या ऑर्डिनेशनाक आनी पातकुरानूय बी आपल्या ऑर्डिनेशनाक होच विशय घेतलेलो. इट्स अ कोइन्सिडन्स. हांवें हो विशय कित्याक घेतलो, चिंतून घेतलो. बाबडीनो, म्हजो डॅडी खंय काजार जावंक सोदिनासलो. पूण हांव नको कशें ताच्या मनांत आयलें, देवानूच कडेन ताच्या मनांत घातलें काजार जावं म्हणून. कित्याक एक भुरगो दितलो, ताका हांव पाद्री कसो करतलो म्हणून. कडेन जायत तो काजार जावंक नासलो जाल्यार हांव जावचो नासलो. काजार जालो आनीक तांच्या मोगाचें फळ कशें भुरगो जालो. हांव देवाक आर्गां दिता हांव जालो म्हणून. कडेन दुसरो कोण जाल्लो जाल्यार हांव ह्या संवसारांत आसचो नासलो. कित्याक देर वॉज नॉट अ सेकंड चान्स टू हॅव अनदर चायल्ड. कित्याक हांव जाला तेन्ना म्हजी मामी सोंपली. आमच्या जिवितांत, म्हज्या जिवितांत सूख दूख बराबर
जेन्ना डॅडी हॉस्पिटलांतल्यान घरा आयलो खंय आमची घरचीं विचारतालीं सांगलें खंय बाबा जाला आनी अशीच पासय मारली खंय आनीक सांगलें आसूं म्हजी मामी सोंपली. सो देर वॉज जॉय, देर वॉज सॉरो, सुख दुख बराबर. And that was on 16 February 1970. वाडटाना म्हजी एक आंटी आसली, तिका एक मन तिचें बाबाडती वस्तुरी बाबडी ती शिकूंक ना जायत. मिसा गेल्या बरे भुरगे जाताय हें मन तिचें. आनी देखून ती म्हाका सदांच आपल्या बरोबर मिसा काडटाली. पाद्री जातलो हें मनान न्हय, एक बरो भुरगो जावंक, टू बी अ गूड ह्युमन. आयज ती ना, देवा कारकां दिता तिचे तेणें बसतीक. आवय कशी तिणें म्हजो सांबाळ केला. म्हाका ही पाद्री जावपाची रूच कशी आयली, आशा कशी आयली. हांवूय फादरा भशेन ऑल्टर बॉयज कसो हांवूय पाद्री जातलो म्हणून. आरे म्हज्या डॅडीक सांगलें हांव 8 ताकतान सालिगांव सेमिनारीन वचूंक सोदता म्हणून. म्हजो डॅडी म्हाका अशें म्हणूंक लागलो, बाबा म्हजी तुका आडखोड ना, बरें दिसलें, पूण तूं ल्हान आसाय, तूं वचूंक सोदताय SSC करून वच. सोंपें न्हय तें एकल्याच पुताक पाद्री जावंक धाडूंक. ताकाय घडये खूब दुखलें आसतलें तें, पूण तोय बी बरो भावार्थी मनीस म्हाका परवानगी दिली. सो देर वॉज जॉय. हांव 9th आसतना 83 14 जुन्याची तो सोंपलो. सो देर वॉज अगेन सॉरो. आतां खरेंच भिरांत. संवसारी नदरेन पळयल्यार हांवें काजार जावंक जाय. एकलोच पूत, गोरबाट आसा, आंटीज आसात, तांचो सांबाळ करूंक जाय. पूण म्हजे भितर ही एक इच्छा आसली. देर वॉज अ बर्निंग फ्लेम इन माय लायफ टू बिकम अ प्रिस्ट. आनी तेंकूय खूब दुखलें तें. 3 सात घरांत दादलो ना आनी हांव आसत तो वेता. पयलें नाका म्हणलें, मागीर वचूंक दिलो. जिवितांत तुमी जाणात एक घरांत जोडकार ना म्हणटोच कितें जाता तें, पूण देव आसा. 11 वर्सां सेमिनारीन जाल्ले उपरांत फ्रॉम 1985 to 1996 फायनली हांव पाद्री जालो. आनी म्हज्या जिवितांत तें सूख दूख बराबर आयिल्लें. आनी देवान म्हाका सांडूंक ना, देखून हांवें हो विशय घेतलो, तुजी खोशी जावं. आनी हांवें 16वेर मायाचेर दवरली, कित्याक 16 फेब्रुवारी हांव जल्मल्लो, 16वेर मायाचे सेम नंबर. आनी ह्या 16वेर म्हज्या जिवितांत सुखूय आयलें आनी दुखूय आयलें. देवाची खुशी जावं हे मनान विशय घेतलो. देवान म्हाका सांडूंक ना. 25 वर्सां पाद्रीपणाची देवान म्हाका बरे भाशेन दवरलो. म्हज्या आंटीकूय तांकांय सांबाळली आनी सगळें बरे भाशेन गेलें. इट वॉज लायक अ जंप इन द डार्क. तूं नोको कितें जातलें तें. बट विथ गॉड्स ग्रेस आय मूव फॉवर्ड. आनी आयज पासून पाद्री कसो खुशाल आसा. देवाचेर पाती येता, ताका देव केन्नाच सांडिना. तुजी खुशी जावं हें मनान धरून जी येता ताका देव खुशाल दवरता. जायती गिरेस्तकाय आसा, पूण खुशालकाय ना, कित्याकच उपकारूं ना. दॅट इनर जॉय तुका मेवता
ताची कशी पडल्यार आयच्या वाचपांनी बी अदी करून शिव वर्तमानांत ते वस्तुरीची रोकपाट जालेली तिणें देव जेजूचेर विस्वास दवरलो पाती आली ती तिचेर बायल ती इतलो लोक आनी जुदेवा मदें बायलांक फुडें सुवात नासली पूण ते लुटीन एक तेच्या आंगोस्त्राक बोट तरी लायतली हात लायतली आनी हांव बरी जातली अ फर्म फेथ आनी ती बरी जाली कित्याक तिणें जेजूचेर बाबाड दवरलो जायरूस आपले दुवे खातीर मागूंक आयलो पयसतान आयलो तेन्ना बसी नासल्यो चलून आनी जेजू खुशी जालो बरो करूंक तेची दुवेक ताणें सोरपुटून मागली आनी तो वेताळा पळय मदीं बायल सांपडली आनी मागीर जेजू म्हाका कोणें हात लायलो म्हजो एक गूण गेलो म्हूण जेजू गमलें आनी शेस सांगता ताका लोक सांगता तुजे बरोबर इतलो लोक आसा हांव जर तर कोणें सोंतेसांव लावपाक आपयलो न्हू आनी हांव जर तर हिंग फोनांचेर आहा जाल्यार ती बेजार जातली माय मोता आनी तूं फोनांचेर आहा गा म्हूण आनी जर तर कोणें जाप करूं येयलो आरे फादर यो माय मरणाची तोणीर आसा बेजार जावपाची हो आनी कोणाक उलयत म्हूण पूण जायरूस बेजार जावंक ना ही हॅड दॅट फर्म फेथ आनी जेन्ना ती घरा पावली तेन्ना आमी जाणा चेडूं मेले म्हूण सांगलें पूण जायरूसान बाबाड सोडलो ना जायरूस जेजूचेर पातयेलो ही कॅन डू एवरीथींग आनी तितून ताका सांगलें भियेनाका बाबाड दवर आनी बाबाड दवरलो देखून चेडूं मेलोलें जिवें जालें देवाचेर पातयेलो ताची कुशेचेर पातयेलो भावणीनो देवाचेर पातयोया देव केन्नाच सांडिना देव जर तर एक दार बंद कोत्ता जाल्यार दुसरें दार उगडटा वी हॅव टू जस्ट सरेंडर तुजी कशी जावं तुका जाय तें जावं बडी संवसारी नदरेन एक पिशेपण पूण देवाचे नदरेन हें शाणेपण जाल्यार आमच्या जिवितांत कोस त्रास जातात तेन्ना निराशी जावची न्हय दूख येता तेन्ना निराशी जावची न्हय इन हीज टायम एक कांतार आसा इंग्लिशीन देव वेळार पावता गॉड इज नेवर लेट गॉड रिचेस अँड डाज इन हीज टायम नॉट योर एंड माय टायम जाल्यार हे देवाचेर सदांच पातयेवन जिवया फिरगोसकारांक कशी घरांत आसतना मिसान वांटो घेतना वयर सकयल जातलेंच सगलीं चिंतनां आमच्या मना प्रमाणें जावचें नात जस्ट ट्रस्ट हीच कृपा आल्तारार येतले जेजूचे मसतीन मागुया सगलीं उबी रावया आनी बरोबर आमचो बावार्थ उच्चारून म्हणया सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तेजे एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्व सांबाळलो अंकवार मरयतान सरमलो पंच फ्लादाकाल ताणें कोसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला थंयतान जिवेन मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवण पावोवन सस्त्याचें जिवीत आमेन देवाचेर पातयेना तो कुड्ड्या देवाशी वेता नाल पोड दिता दोनूय वड्यांचेर पांय दवरता हो मनीस बाबार्थी न्हय
आमचो बाबार्थ कोण कर म्हणून बाबार्थ्यांच्या प्रार्थना वरवीं प्रार्थुया. भावाट दवरता तांच्यान सगलें जाता. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचेर कोल बावाट दवरून आपले पोरचेक बरवाशाचे आनी मोगाचे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. तुमी करतात तें सगलें प्रिती मोगान करात. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. प्रार्थना करतना भावार्थान तुमी मागशात तितलेंय तुमी घेतलेत. आमी समजता न्ही जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हूण भावाट दवरून एकामेकांताय मोगान जियोवंक जेजूच्या येण्याक बरवाशान रावूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. तुज्या उतरांचेर आसा म्हजो बरवांसो. जिविताच्या कोश्टां आनी पिडे वेळार जेजू आमचो बरवांसो म्हूण वळखून ताचेर तीर बावाट दवरूंक आमकां पवित्र आत्म्याची मोजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासणाक सासना. देवान दिल्लें पाद्रीपणाचें आपोवणें मानून घेवन पाद्री रॉकलीन पाद्री जालो आनी तुजी खोशी जावन हो विशय घेवन जियेलो आनी जेजूच्या मोड्यांत वावुरलो. बाणावले फिरगोजेंत वावर केलो तसो नागोवा आरपोरा फिरगोजेंत देवाचो वावर करूंक बरी भलायकी बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. बोमोगड बापाय थोडी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यांत तुजेर पाती येता तांकां तूं केन्नाच सांडिनाय जाल्यार सदांच आमी तुजेर पाती येवन जियोंक तूं करता ती वाट आनी ती बरी वाट तूं करतलोय ह्या बाबार्थान चलोवंक ही थोडी मागणी तुजे मुखार दवरल्ल्यान ती स्विकार कर. तेच क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. तुझी तेड्यान फावो जाल्लो प्रेतोमेन आमकां दिल्लो मनशाच्या वावरान केल्लो भेटोयता तुका उंडो वाक
वाकाणणी तुका बापा दी आमकां जिवा उलो वाकाणणी तुका बापा दी आमकां जिवा उलो तुझ देण्यान फाफो जाल्लो दाखवालेन पेलोन दिल्लो मनशाच्या वावरान केल्लो भेटूयत हांव तुका सोरो वाकाणणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक मोच्या बभबिडीनो हे मोच्यानीक तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवेक आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काडसां उबारूया आमी ती सर्वेस्पोरांता उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोरपोद्वेदाराक आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोवी आमी जियेतां भोंवतां आनी हांसां आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता बोगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मोर्नांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला. देखून सासणांक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट बगूंक आमी बरवशान रावता. तेच पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे ओजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Povit, povit, povit Olvaraco sorvespor Sol ani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पोराचे
नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी दोन सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धडून जेणी पवित्र कर म्हणून मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशेन गोश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ती म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानीक सासनीक कोराडाचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो घोट परगटुया, Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù novianetolo, Gesù bello, Gesù ci consola, Gesù novianetolo. बाबा जेजूच्या मर्दनचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भुक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वडेंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या सगल्या बाबा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची आमची सगल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन ज्युसे, बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर, बागेवन जुजेवाजा बरोबर, बागेवन फ्रांसीस शाबियारा बरोबर आनी ह्या सगल्या बागेवंतां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Teoc Jezu वरवीं, Teoc Jezu सांगता, Teoc Jezu थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पोदवेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. Amen. देवाच्यो मांडण्यो आमकां समजनात. हें अशें कित्याक घडटा? आमच्या मनांत वचना. कित्याक देवान आमकां आपणा इतली जाणवाय दिवंक ना.
He has given us a limited knowledge, limited intellect. जाल्यार देवाची खुशी करता तो सदांच खुशी. हेंच करूंक जेजूनय मागण्यांतल्यान तुजी खुशी जावं म्हण शिकयलां तें पाडूंक आमकां कृपा मागून म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळण्यान पडून दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांचो वचकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्त चेड्यांक आमी बरोवशान ओतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकलुतीत सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट कर आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दे आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमचो येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिया. देवाचे शेडीये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेडीये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेडीये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ह्या जेजूचो पाटलाव करूंक यादनीक जावूंक म्हाका भाग मेळ्ळें आनी ह्या जेजूची खुशी पाळटा ताका हो जेजू केन्नाच सांडिना हें म्हज्यान खात्रेन सांगूं येता. हो तो जेजू ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्यो भितोऱ्योचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. युट्यूबार थावन घरा रावून तुमी ह्या मिसांत वांटो घेतात. जेजू कुंड्या रुपान तुमच्यांनी घेवंक जायना देखून ह्या मागण्यांत तुमी वांटो बाबरतान घेवचो. मोगाडा जेजू ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानतां आनी सरपोट पडून म्हजे हात जोडून हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू ह्या वेळार उंड्या रुपान तुका घेवंक हांव शकना पूण एके खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका विंगयतां आनी तुजे लागीं मागतां तुजे सरशिल्लो वेगळो सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. Gesù gloria gloria Gesù
स्वातीक बोलया चोरगीता तूं देव होय सोदूं नाका आयलो ओडे हांव विशेडी तुका चुकोन गेली तुझे थाय वर म्हाका पयसोरून सोडनाका ओडे हांव विशेडी तुका चुकोन गेली तुझे थाय वर म्हाका पयसोरून सोडनाका जेसू स्वातीक मोगान सांडलो हांवें तुका एमकोडा वाटोली दिसा उडाली फाटी म्हाका पळय गाया म्हाका लिपय नाडो पवित्र दोरो सदांच काडसा प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमचे बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडूं. ह्या मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. तुमी मिसांत म्हजे पासत मागलें देखून तुमकां सगल्यांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्यान घोडे कुडी नाजीर जावूं तुमकां मेळूंक ना, पूण घरांत रावन तुमी म्हाका देवाक उबारलो देखून काळजांतावन दिनवाशी. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात. देवाचे कुशे प्रमाणे जियोंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्वर्गानी संसार एक जावूं दी तुझी महिमा वंदूं दी तुका तोरा उदासूं दी बोबागी वो त्रिंदादी Rakamka Irgol tuže rocne Ono tuka Sasna